सगळ्यांत पयलीं येता तो गोंयचो इतिहास. आनी जेन्ना आमी गोंयचो इतिहासाचो विचार करतात तेन्ना आमकां एकूच भास इतिहासान मेळटा, ती म्हणल्यार कोंकणी. गोंयचे आमचे कुणबी, गावडे, वेळी आनी खारवी भाव खंयची भास उलयताले? मराठी. खंयची भास उलयताले जेन्ना तांणी गांवकारी हांगा स्थापन केली एन्शंट टायम, पुरातन काळान, तेन्ना ते एकामेका कडेन खंयची भास उलयताले? कोंकणी. मराठी ही महाराष्ट्राची भास आणि आमची आयडेंटिटी, आमची अस्मिताय. जेन्ना हांव म्हज्या स्टुडंट्सांक, भुरग्यांक घेवन चंदीगड गेल्लो, तांचे कडेन कोंकणीन उलयतालो आनी तेन्ना एक ड्रायव्हर म्हज्या फुडें आयलो आनी तो म्हणून पावलो, तुमी गोंयचे काय म्हणून पावलो. ताणें म्हाका हो प्रश्न कित्या खातीर केलो? कित्याक कोंकणी वयल्यान ताका कळ्ळें की आमची भास, आमी गोंयकार म्हणून. आमी जगान खंयी गेल्यार आमची एकूच वस्त आमकां आमची अस्मिताय दाखयता, ती म्हणटा ती कोंकणी. आमी जर मराठीन उलयले लोक आमकां महाराष्ट्रीयन म्हणटले. हे सिंपल. ऑफिशियल कायदो जो आसा तो कोंकणी राजभास हाजो कायदो, आनी तातूंत देवनागरी, कोंकणीन देवनागरी म्हणला. पण त्या ऑफिशियल कायद्यान आमी हात घालपाक जायना, पण तातूंत आमी एक ऍड करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कोंकणी इन देवनागरी एंड रोमी. कारण गोंयचे आमचे क्रिस्तांव भाव आदले तियात्रां किंवा चर्चीची सर्मन्स कितेंय जावं ती खंयच्या लिपीन आशिल्ली? रोमी लिपीन आशिल्ली. आनी एका सेक्शनाक आमी वगळून फकत देवनागरी म्हणपाक शकना. ऑफिशियल कायद्यान आमी आतां जर मराठी इन्क्लूड करपाचें ना, इन्क्लूड करपाक जाय रोमी. सो कोंकणी इन देवनागरी आनी रोमी. मराठी वयल्यान म्हणिल्लें आसा, मराठी तुमी वापरपाक शकता, हे तुमकां म्हणिल्लें आसा. तरी आसतना तुमकां आमकां मराठी राजभास जाय? आमी म्हणनात की मराठी गोंयांत स्थान ना. आसा, लोक पत्रां मराठीन बरयताले, तशें हांव इंग्लिशीन पत्रां बरयतां, म्हणजे इंग्लीश म्हजी मायभास. आतां तुमी म्हणटात पळय ते ना, मराठी आसात गोंयांत, तशी इंग्लिशूय आसा गोंयांत, पोर्तुगीजूय आसा गोंयांत. म्हणटकीर आमी पोर्तुगीज राजभास म्हणपाचें? मराठी कदंबा हांगा जेन्ना राज करताले तेन्ना भास आशिल्ली कन्नड. कदंबांची, राजांची भास आशिल्ली कन्नड, लोकांची भाशा आशिल्ली कोंकणी. म्हणटकीर आतां कर्नाटक लोक म्हणटाले कदंबा हांगा राज करताले, म्हणजे कन्नड आमची राजभास जावपाक जाय. सो अशें सगळे जे आमचे गोंयचे भायर आसा ते सगळे आपापल्यो भासो मागतले. आमी मराठीक रिस्पेक्ट करता, करूंकूच जाय, पूण कितें? महाराष्ट्राची भास म्हणून आमची न्ही. आमी हांव आवय कडेन कोंकणींतल्यानूच उलयतां. भायर स्टुडंट्सां कडेन इंग्लिशींतल्यान उलोवं, शिकयता आसतना इंग्लिशींतल्यान शिकोवं, कितेंय जावं, पूण आवय कडेन उलयता आसतना कोंकणींतल्यान उलयता. घरान उलयता आसतना कोंकणीन उलयता. आनी जे म्हाका वायट दिसता जेन्ना थोडे पेरंट्स, म्हणजे आतांचे जे आवय बापूय आसा ते आपल्या भुरग्यां कडेन इंग्लिशीन उलयता, तांकां कोंकणी उलोवपाक लज दिसता आनी ती बी रॉंग इंग्लीश उलयता. एटलिस्ट करेक्ट इंग्लीश उलयल्यार तरी दुसरी गजाल आशिल्ली, रॉंग इंग्लीश बोलता. ग्रामर तर नासताच. कित्याक लज दिसता तुमकां कोंकणीची? कोंकणी एटलिस्ट आपल्या भुरग्यां कडेन तरी कोंकणीन उलयात तुमी. भायर आतां आमी शिकयता आसतना इंग्लिशीन शिकयता, तें सगळें वेगळें. तशें आमी मराठीन लेटरां बरयताले. हांव म्हजो लोकमतार कॉलम मराठीन बरयता. दॅट डजंट मीन ती म्हजो मायभास म्हणून. मायभास, आवय भास. आमची कोंकणीची आयडेंटिटी म्हणटा ती, आमची गोंयची आयडेंटिटी म्हणटा ती गोंयकारपण म्हणटा ते. आमी गोंयकारपण म्हणल्यार कितें? हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन हे आमचे रिलीजन, हे आमचे गोंयकारपण आमचे रिलीजन. आमचे रिलीजन हिंदू मुस्लीम सेपरेट आमकां नाका, क्रिश्चन.
गोंयकारपण हे आमचे रिलीजन, हे आमचो धर्म, आणि आमच्या त्या धर्माची भास आसा कोंकणी. आमच्या धर्माची दुसरी भास ना, एकूच भास कोंकणी. सो कोंकणी देवनागरी, आणि हांव हांगच्यान उलो मारता कोंकणी भाशा मंडळ आणि गोंय कोंकणी अकादमीक, की तांणी ह्या मुवमेंटाक तेंको दिवन सपोर्ट करपाक जाय. मराठी आमची राजभास केन्नाच करूंक दिवपाक जायना, आनी ते आमी दिवचेय ना, केन्नाच जावपाक शकना. जरी तर ती गोंयान आसा, जायते तशी इंग्लिशूय आसा, पोर्तुगीज आसा, कन्नडूय आसतली, जायत्यो भाशा आसा, हिंदी आसा, आमी हिंदी पिक्चरां पळयता, पूण त्यो आमच्यो भाशा न्ही. आमची भास एकूच. आनी गोंय आतां सगळें गोंय कवर केलां. आमची शेतां, भाटां, हिल्स, दोंगर सगळें कवर केलां. 39A इनफ इज इनफ सगळे मुवमेंट चालू आसा. कारापूर लोडाच्या अगेन झगडटा, मागीर चिमलाचे जैत मेळयले तांणी. सगळे कडेन लढो चालू आसा. गोंय काबार जायत आसा, निसंतान जायत आसा. एकूच आमचे कडेन उरला ती कोंकणी, तेही तुमी व्हरपाक सोदता. मराठी म्हणटा एकूच कितें उरला ते सुद्दां आमकां तुमी दिवपाक कॉम्प्रोमायज करपाक. आमी कॉम्प्रोमायज करचे ना, केन्नाच करचे ना. एकूच फक्त कोंकणी. आमकां सगळ्याक एकचाराचे एक करता ती कोंकणी. आनी जे आमी खंय जर गेले गोंयकार म्हणजे कोंकणी. आमी मराठीन जर उलयले आमकां महाराष्ट्रीयन म्हणटले. आनी तेन्ना ओपिनियन पोल 16 जानेवारी 1967 गोंयाक हेच लोक, ह्याच वृत्तीचे लोक गोंयाक महाराष्ट्रान घालपाक सोदताले. आनी महाराष्ट्रान जर गोंय गेल्लें जाल्यार आमी एक स्मॉल डिस्ट्रिक्ट आसपाचे महाराष्ट्राचे. आमची जी गोवन्स म्हळ्यार इनफॅक्ट सगळे कडेन गेल्यार तुमी खंयचे गोंयचे म्हळ्यार आमकां लोक वयल्यान हातून पळयतात, सामके आशेवन पळयतात. तांची आशा वेगळी आसता, कित्याक तांकां लँड घेवपाचें आसता, हांगा येवन जमनी घेवपाच्यो आसता आमच्यो. सो ओपिनियन पोलान पुरुषोत्तम काकोडकर, जॅक सिकेरा, इराज्मो सिकेरा, विक्टोरिया फर्नांदीस, उदयबाब भेंब्रो, उल्हास भुयां हांणी सगळ्यांनी गोंय 56% ऑफ द गोवन्स वोट केले अगेन्स्ट मर्जर. आमकां विलिनीकरण नाका म्हणून तांणी वोट केले, तांकां सलाम म्हजो. आनी 44% गोंयकारांनी गोंय महाराष्ट्रान वचचें म्हणून हें केलें, वोट केलो. 44%, कितले ल्हान मार्जीन. आतां परत हे तोच सेम आयला, हे वृत्ती ती सेम वृत्ती परत आयल्या. पण आमी सगळ्यांनी हो मुवमेंट इतलो स्ट्रॉंग जावपाक जाय, सगळ्यांनी युनायट जावन कोंकणीच राजभास आनी मराठी केन्नाच राजभास जावपाक दिवपाचें ना असो स्थान निर्धार आमी हांगच्यान करतात. देव बरें करूं.